Ahead of Pran Pratishtha of the Ram Temple in Ayodhya, Bajrang Dal and Savardim have taken up the job of painting a massive wall with Sri Ram and Ayodhya temple drawings. The wall will be called the Great Wall of Sri Ram. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. आज आमी पळयता ही रिटेनिंग वॉल आसा ती एक आमी पेंट करपाक घेतिल्ली आसा. तशें आतां आमकां खबर आसा आमी एक बजरंग दलाचे कार्यकर्ते त्या नात्यान जेन्ना आमकां विश्व हिंदू परिशदांतल्यान जशें गायडन्स आयली त्या प्रमाणे आमकां आतां सद्या 22 तारखेक आमकां खबर आसा की अयोध्येक प्राण प्रतिश्ठापन जावपाचें आसा. पूण सगळ्यांक त्या टायमार 22 तारखेक अयोध्येक वचपाक पॉसिबल ना. त्याच्या कारणा खातीर आमकां वयल्यान अशी सूचना आयल्या की आपलो गांव वो आपली अयोध्या आनी आपले गांवची जे देवूळ आसा तें आपलें राम मंदीर अशें आमकां एक साजरो करपाक जाय. त्याच्या निमतान ही जर तुमी फाटल्यान पळयता ती रिटेनिंग वॉल ती डेड आशिल्ली, खंय तरी कितें कांयच नाशिल्लें. सो तेन्ना एक असोच आमच्या भुरग्यांच्या मदीं एक लक्षान आयलें की हाजेर आमी कितें तरी अयोध्ये खातीर करचें किंवा एक तसो एक एनवायरमेंट क्रिएट करपा खातीर ह्या वॉलाचेर कितें तरी करपाक जाय. सो तेन्ना सगळ्यां कडेन अशें एक मत मांडलें की रिटेनिंग वॉल आसा डेड आसा ताजेर कितें करपाक शकता. सो तेन्ना काही आमचे आर्टिस्ट आसा जसो गौतम जांबोडकर आसतलो, शेखर नायक आसतलो किंवा राजन माडगोळकर आसतलो, हेंकां सगळ्यांक एकठांय घेवन हेजेर कितें तरी करपाचें एक चिंतलें. तेन्ना आयज आमच्या फाटल्यान भुरगीं दिश्टी पडटा ती फायन आर्ट्स कॉलेजीची स्टुडंट्स ती मुद्दम जावन हांगा आयल्या आनी ती आज अयोध्या ही तांकां थीम दिल्ली आसा. ह्या थिमीचेर ते कितें तरी आमचे मोठे पळोवपाक मेळटलें आनी ह्या वॉलाक आमी द ग्रेट वॉल ऑफ श्रीराम म्हणून नांव दिल्लें आसा. सो हाजे मुखार जे कोणाक बाकीचे कोणाक जर आपलें कंट्रिब्युशन करपाचें आसा जाल्यार तेणें येवन हातभार लावपाक जाता. आपल्या हातान आपलें एक श्रीराम म्हणून नांव बरोवपाक जाता, जय श्रीराम नांव बरोवपाक जाता आनी ह्या वॉलाक कंट्रिब्युशन दिवपाक जाता.